भाजपाचे आदले फुडारी गणपत गावकर हांणी आम आदमी पक्षान प्रवेश केला। केजरीवालांच्या दिल्ली मॉडेलाकडेन प्रभावित जावन गावकर हांणी पक्षान प्रवेश केलो। तांच्या पक्ष प्रवेशान पक्ष आनीक बळकट जाला म्हण आपाचो निमंत्रक राहुल मामरे उलयला। RDXGOA खातीर पणजेच्यान संजय मनवाली। बाब गणपत गांवकारची वळख करून दिवपाक म्हणल्यार थोडक्यान ते नामनेचे एडवोकेट आसा सत्तरी तालुक्यात, तशेंच सामान्य मनीस आनी सामान्य लोकांचे जे इश्यू आसा ताजे सदांच फुडाकार घेतिल्लो आसा। जावं ते लँड रायट्स इश्यू आसूं, जे सालिरी इश्यू आसूं लँड रायट्सची, तशेंच मेलावलीचे सगळ्यांक खबर आसा मेलावली जो इश्यू जाल्लो, तांचे बॅकबोन जे आशिल्ले प्रोटेस्टाचे ते एडवोकेट गांवकर आशिल्ले। म्हाका नक्की खात्री आसा आमचे पोरया कॉन्स्टिट्युएन्सीत एडवोकेट गांवकर जॉयन जावन मोठो आमकां प्रोत्साहन मेळटलो। जो ते इश्यू आसा ते गांवचे इश्यू, ते कॉन्स्टिट्युएन्सी इश्यू, ताजो तोडगो नक्की एडवोकेट गांवकर फुडें व्हरतले। म्हणजे सगळ्यांत चड जर दहशत आसा म्हणत जाल्यार सत्तरीन जे प्रस्थापीत राजकारणी आसा तेंची आसा। म्हणजे एका सगळ्याक जर आनी हे फाटी उरपाक जर कोण जबाबदार आसा, ते सकळ राजकारणीच जबाबदार आसा। पण म्हाका दिसलें कितें, हेका जर अल्टरनेट जातलें, हांव सुद्दां खंयच्या पक्षाक खूब वर्सां काम केलां, हेका जर अल्टरनेट कोण जर दिल्ली मॉडेल जर आमी पळयलो न्हू जाल्यार म्हाका दिसलें हे जे आमचे सत्तरीचे प्रश्न आसा पळय ते सॉल्व जर करतले जाल्यार एकच पक्ष आसा जो आम आदमी पक्ष आसा अशें म्हाका दिसलें। आनी फाटल्या दिसांनी खुबशे कलीग आमचे, हांव एडवोकेट म्हणून प्रॅक्टीस करता, आमचे खुबशे कलीग एडवोकेट म्हणून जॉयन जाल्ले आसा पार्टीक। उदाहरणार्थ आमचे कलीग अमित पालेकर जॉयन जाल्या, जावं सोशल एक्टिविटीज आनी बरे कलाकार आमचे राजदीप नायक जॉयन जाल्ले आसा, तशेंच खुबशे जे विचारवंत आसात जे पार्टीन येता। म्हणून म्हाका दिसलें की खरें जर अल्टरनेटिव्ह आनी जर सपोर्ट जर आमकां हे पार्टीचो मेळटलो सत्तरीचे इश्यू सॉल्व करपाक जाल्यार आम आदमी पक्ष आसा, तेका लागून आयज हांव आम आदमी पक्षान जॉयन जाल्लो आसा।